हांव पंच मेंबर वॉर्ड नंबर 1 विलेज पंचायत केंद्र. आज सकाळी 7 वरांर म्हाका म्हाज्या वॉर्डांसून एक फोन येयलो की घर कोसळ्ळा म्हणून. सो अकॉर्डिंगली हांव ह्या सायटीर पावलो आनी पळयत जाल्यार हे घर म्हणटा ते रघुनाथ राताबोली यांचें घर. हे खूब वर्सां पयलीं म्हणजे जुने म्हणजे खूब म्हणजे म्हाका हांव जावं नासलो त्या वेळार हे आसलें घर. सो येवन पळयलें जाल्यार ह्या घराचो फुडलो भाग जो आहा तो मातयेचो, त्या घरान कोण रावना, तो एबंडंट घर आसा. ते फुडलो पोर्शन आहा तो पडलेलो कोसळ्ळो आसा. देवाच्या कृपेन एक बरें म्हणटा ते कित्या खातीर आज गव्हर्मेंटान रेड अलर्ट केल्ले आसा आनी त्या खातीर स्कुलांची जी बसी सकाळी फुडें वयता त्यो आज ना बंद आसल्या कारणान व्हडल्यांतली व्हडली मानहानी जावं हानी आमकां जावपाची अशी सुदैवान टळ्ळली आसा. त्याच बरोबर हांगासून ही आमचो हो मेन रोड आसा. ह्या मेन रोडार खुबशे गाडयो हांगासून 4 व्हिलर 2 व्हिलर सायकली भुरगीं चलोवंक वयता, बायलां वयता, दादले सगळे लोक हांगासून चलोवंक वयता. तांकांय कांय हानी जायना म्हणून हांव देवाचे व्हडले उपकार मानता. कित्या खातीर आमी बरे भशेन चलता, नाजाल्यार ते आमकां खूब त्रास जावपाचे. हांवें इमिडिएटली सरपंचाक कॉल केलो, स्वप्नील चोडणकर. ते येयले. त्याच बरोबर आमचे MLA तशेंच गोंय राज्याचे ट्युरिझम मिनिस्टर माननीय श्री रोहनभाई खोटे हे हांगा येयले. तेंच्यांनी हेजी हे केली, आमचे इन्स्पेक्शन केलें. रवी नायक जो आमचो पंच मेंबर तेंच्यांनी हांगा येवन आमकां हातभार. फायर ब्रिगेड येयली, पुलीस येयले, ट्राफीक सेल येयले, सगळे JCB येयली आनी हे डिजास्टर मॅनेजर तेंच्यांनी हे करून आयज जो रोड क्लियर केल्लो आसा तेंचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्या खातीर आज पावस हो खूब आसा, रेड अलर्ट आसा, त्या खातीर देवाच्या कृपेन ही मानहानी टाळ्ळी आसा. आतां रिपोर्ट कितें म्हणटा ही आतां इन फ्युचरा म्हणजे फाल्यां मेरेन जरी हो फुडलो जो पोर्शन आसा आनी पावस कंटिन्यूच आहा जर पडलो जाल्यार आनी कितें रिस्क बीन जावं शकता? कितें आसा पळय, आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन आमी केल्ले आसा. आमी जे कोण लिगल आसा तांकां सांगलेलें आसा की कारण हो जो आसा पोर्शन हो खूब आसा आनी मातयेचें घर तें, त्या खातीर केन्नाय पडूंक शकता. आतां आमी टायमींग हे काडलेलें आसा पूण ते तेंच्यांनी डिसिजन घेवचें आसता. कित्या खातीर हांव म्हाज्या पर्यंत पंच मेंबर म्हणून हांव ट्राय करतलोच. कित्याक मातये तुमी पळयलें आसता पळय घर सारकें आसा तें मातयेचें आसा, तें खूब ओल्ड आसा. केन्ना एनी मुमेंट तें पडूंक शकता आनी मानहानी जावंक शकता. सो ते अनर्थ टळपा खातीर आमी ते प्रयत्न करपाक जाय. आमी आमचें डिस्कशन तेंचे कडेन ओनरा कडेन लिगल आहा तेंचे कडेन जाल्लें आसा. फुडले भाग कितें पडपाच्या हितून आहा, कंडिशनान आहा काय सांगूंक शकना. कारण कित्याक आयज पावस आसा आनी एनी मुमेंट कितें जावंक शकता. सो कितें रोड बी तुमी सद्या रिस्ट्रिक्टेड बीन करतले? हो रोड जो आसा हेरादारी आसा ती कितें रिस्ट्रिक्टेड बीन करतले? रोड सेफ्टी म्हणजे कितें जाता हांगा ट्राफीक खूब वयता आनी हे जे छप्पर आहा ते केन्नाय एनी मुमेंट पडूंक शकता, तांकां त्रास जावंक शकता. सो डायवर्जन बीन कितें? डायवर्जन आमी केल्ले आसा. सो 4 व्हिलर जावं कदंबा बस आहा जावं आमच्यो मिनी बसी हांगा आसा लोकल, त्यो सगळ्यो डायवर्ट आमी दोनूय भाशेन केल्ले आसा. तांकां पुलिसांनी आमकां हेल्प केल्ले आसा ते डायवर्शन करपाक. तशेंच स्थानीक लोक आसा हांगा तेंच्यांनी खूब आमकां हातभार दिला. आमी सध्या पावलेले आसा बिट्टोना हांगासर. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आख्या गोंयभर ह्या 2 दिसान भरपूरसो पावस पडलेलो आसा आनी आयज रेड अलर्टूय दाखयल्लो आसा. इस्कॉलाक गव्हर्मेंटान सुट्टी दिल्ली आसा आनी इतलो भरमसाट पावस पडल्या कारणान बिट्टोना हांगासर अशी खबर कळिल्ली आसा की हांगासर एक ओल्ड पुर्तुगेज घर आसा, रघुनाथ राताबोळी हांचे मालकीचें एक घर आसा. ते अचानक पावसान पावस पडल्या कारणान तेची जी भिंत आसा पळय ती सद्या कोसळून पडलेली आसा. हो जो रस्तो आसा हो सदांच बिजी रोड आसा. कित्याक ह्या सायडीन पर्वरी सायड आसा तर दुसरी सायड जो आसा हो पणजे वचपाचो हो रस्तो आसा आनी हांगासर सद्या सकाळी 7च्या सुमाराक भरमसाट पावस पडल्या कारणान जी भिंत आसा पळय घराची ती कोसळून पडल्यार व्हडली हानी सद्या जाल्ली दिसना गेली आसा. सद्या घटनास्थळी जर पळयत जाल्यार WRDचे ऑफिसर्स आसा, तलाटी पावलेले आसा, सरपंच पंच मेंबर्स काही गांवचे लोक मदती खातीर हांगासर पावलेले आसा. त्याच प्रमाणे ह्या घराक 2 सायडी आसा. एक जे घराची मालकीचे जे घर आसा त्याच प्रमाणे दुसरी कोण सायड आसा पळय रावता तो दोगूय सद्या हांगासर पावलेले आसा. आमी जे ओल्ड घर जे हांगासर जी भिंत हांगासर कोसळून पडलेली आसा तेजेर जाण अपडेट घेवपा खातीर जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना सरपंचान आमकां सांगलें की हो जो रोड आसा वो पंच मेंबर जे हांगासर आसा तेंच्यांनी आमकां सांगलें की हो जो रोड आसा हो सदांच बिजी रोड आसा आनी सद्या हेचो जो एक पोर्शन आसा पळय तो अकस्मात कोसळून पडलेलो आसा आनी काही जो भाग आसा तो केन्नाय कोसळून पडूंक शकता. कित्याक आयज आख्खो दीस जर म्हणत जाल्यार भरमसाट पावस जाता. ह्या पावसाक
केन्नाय उरलेली जी भिंत आसा पळय ती पडूंक शकता आनी कितें जीव हानी जावंक शकता. त्याच कारणाक लागून आमी तेंच्या कडल्यान जेन्ना जाणून घेतलं की आतां फुडलें पावल कितें तर तेंच्यानी आमकां सांगलें कितें आहा पळय ते रितसर आमी कारवाई करता आनी तुमच्या मेरेन पावयता. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या घरा बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव सायप्रसाद कुबडे बिट्टोनच्यान.